नमस्कार. अंतरिक्ष अप एंड अवेत सगळ्यांक येवकार आनी सगळ्यान पयलीं सगळ्यांक वर्स 2013च्यो हुनहुनीत परबी. वर्स 2012 जालें आनी आमी आमच्या ह्या प्रोग्रामांतल्यान एस्ट्रोनॉमी म्हणजे खगोलशास्त्र आनी स्पेस हाचेर खुबसो उजवाड घालपाचे प्रयत्न केले. तो विशय सोंपेपणान तुमचे कडेन पावोवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आतां ह्या वर्सा आमी नवें आनी कितें करपाचें आसात. आमचे ब्रह्मांड, आमचो जो युनिवर्स, ताचें खरें स्वरूप कितें आसा तें समजोवपाचो आनी मातशें हायर लेवलाचेर वचपाचो आमी प्रयत्न आमच्या प्रोग्रामांतल्यान करपाचो आसा. म्हाका गॅरंटी आसा की आमचे जे तरणाटे आसात, जे यूथ आसात, जे स्कुलांतले स्टुडंट्स आसात, तांकां हें सगळें इन्फॉर्मेशन खूब म्हत्वाचें आसतलें आनी फुडें तांकां हाचो खूब उपयोग जातलो. तेच लेवलाचेर आज आमी एक हांगा भासाभास करपाचे आसात आनी हें डिस्कशन सामकें एक हेवी अशा सब्जॅक्टाचें म्हणल्यार जाता. हो आमचो पुराय जो ब्रह्मांड आसा, युनिवर्स आसा, तो कसो क्रिएट जाला, तो कित्या पासून क्रिएट जाला आनी तें जें सायन्स आसा, युनिवर्साचें सायन्स, तें कशें आमी प्रूव करूं शकतात, हें सगळें आमी आज डिस्कस करपाचे आसात. आमच्या संवसारांत सगळ्यांत व्हडलो इतिहासांतलो एक प्रयोग आसा, एक्सपेरिमेंट आसा, तो म्हणजे लार्ज हॅड्रॉन कोलायडर. युरोपात आसा तो आनी आतां पर्यंत इतलो इतिहासांत व्हडलो एक्सपेरिमेंट दुसरो जावं ना. मोर दॅन 100 कंट्रीज, जगातले 100 देशां चड देशांतले 10,000 पेक्षा चड सायंटिस्ट हे एका प्रोजेक्टाचेर काम करीत आसात. आनी आतां पर्यंत संवसाराचो हो सगळ्यान एक्सपेन्सीव आनी म्हारग असो प्रोजेक्ट आसा आनी हाचें डायरेक्ट कनेक्शन एस्ट्रोनॉमी कडेन आसा. आनी हें डिस्कस करपा खातीर हे फिजिक्स, जे एस्ट्रोनॉमीचे फिजिक्स आसा, ते डिस्कस करपा खातीर युनिवर्सिटीचे कोण तरी जाणटे प्रोफेसर हांगा येवनात, पण आयचे आमचे तरणाटे, सामके यंग आमचे जे ब्लड आसा, तांकां फिजिक्स, सायन्स, एस्ट्रोनॉमी हातूंत भरपूर इंट्रस्ट आसा. तो पळोवन तुमकांय अजाप जातलो. हे असले आमचे भुरगे आयिल्ले आसात आनी पयलीं हांव तांची तुमकां वळख करून दितां. पयल्या सुवातेर आमच्या बरोबर आसात सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसाचे जयंत कर्ण. जयंताची टॉपीक आसा ऑफ हिज करियर पॉलिटिकल सायन्स, पूण विज्ञान, एस्ट्रोनॉमी आनी फिजिक्स हाचे कडेन ते एक हॉबी म्हणून पळयतात. दुसरे सुवातेर म्हजे बरोबर आसात शशांक शेटये सौदागर. शशांक गोवा इंजिनियरींग कॉलेज फार्मागुडी हांगा इंजिनियरींग शिकता. कंप्युटर सायन्स हो ताजो विशय, पण एस्ट्रोनॉमी आनी फिजिक्स आनी थियरी हे ताजे एक तरेचे हॉबीज म्हणल्यार जाता. मागीर म्हजे बरोबर आसा राज कुंकळकर. राज बिट्स पिलानी, जे बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आनी सायन्स, जे वास्को आसा, थंयचो स्टुडंट आसा. आनी राजाचें करियरूच आसा फिजिक्सान आनी एस्ट्रोफिजिक्स आनी व्हडल्यो थियरी ज्यो साद्या लोकांक कांयच समजनात, त्यो सोंप्यो करून तांकां सांगप ही तांची हॉबीज म्हणल्यार जाता. आनी निमाणे कडेन आसात अनमोल नायक. अनमोल डेम्पे कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मिरामार पणजे हांगचो विद्यार्थी आसा. BScचो जिओलॉजी हो ताजो टॉपीक. आनी आकाशांतले जे गॅलेक्सीज, क्लस्टर्स, जे वस्तू दिश्टी पडनात ते टॅलिस्कोपांतल्यान सोदून काडप, हें एक तरेचें ताजें लायफाचें पॅशन आसा. सो तुमकां सगळ्यांक आमच्या ह्या डिस्कशनान येवकार. वेलकम टू अवर डिस्कशन. आनी डायरेक्टली आनी टायम वेस्ट करनासतना आमच्या टॉपिकाक उडी मारया. सो जयंत, म्हाका फर्स्ट सांग की लार्ज हॅड्रॉन कोलायडर, वॉट इज लार्ज हॅड्रॉन कोलायडर? LHC is this project. It is located at CERN. CERN is European Center for Nuclear Research. Okay. This project is basically in the project. What happens is hadrons are colliding with each other. Okay. This experiment is being done for the purpose of understanding our universe better, how it evolved, the origin of the universe. Okay. That's the main focus of the experiment. Okay. Now this experiment is located in Europe. It's underground basically, 100 meters below Earth, below the surface. एस्ट्रोनॉमीचो एक्सपेरिमेंट टेलिस्कोप लावून वयर न्ही, जमनीच्या सकल. Yes, it's below the surface, 100 meters below the surface. Okay. And the equipment for this LHC project weighs more than around 38,000 tons. Okay. Yeah, and and in the project around 9,500 magnets are used. And they use at a temperature, at the superconducting temperature, okay, which is around negative 271 degrees. Okay. So to achieve the temperature, they use more than 10,000 tons of liquid helium to attain the temperature. Okay. What happens in the project is
particles, hadrons, they are accelerated to nearly the speed of light, 99.99%. समके स्पीड ऑफ लाईटाचे Almost. पार्टिकल्स मूव्ह करतात. Yes. आणि किती करतात पार्टिकल्स मूव्ह करून? Yeah, they accelerate the particle till that speed is achieved, and once it's achieved, particles are accelerated in two opposite directions. ते क्लॉइड जातात. Yeah, and at 4 different parts in the tunnel, in the 27-kilometer tunnel, they are collided. Okay. When the particles collide, that is when we see the subatomic particles, and we use the data to study them. हांव एक तुमकां एक ऍड करूंक सोदतां की लार्ज हॅड्रॉन कॉलायडर इतले एक्सपेन्सिव्ह एक्सपेरिमेंट आसा पूण हाजी खुबशी मशिनरी आमच्या गोंयान मडगांव इंडस्ट्रियल एस्टेटान करून व्हेल्ली आसा युरोपाक. सो आमचेय बी गोंयकारांचे कनेक्शन हे बिग बँग किंवा जे प्रोजेक्ट आसात सन आनी LHC हाजे कडेन आसा. सो ऑन दीस नोट हांव अनमोल तुका विचारता सर हाजे बद्दल आमकां आनी थोडे कितें तरी LHC बद्दल तूं सांगूं शकता? हय, सन वो लोकेटेड आसा फ्रांस आनी स्वित्झर्लंडाच्या बॉर्डराचेर. ओके. जयंतान सांगलेल्या प्रमाणे दिस प्रोजेक्ट इज अंडरग्राउंड 100 meters अंडरग्राउंड. कित्याक अंडरग्राउंड आसा? सो तो अंडरग्राउंड असपाक ताचो रिजन आसा एक व्हडलो, दॅट इज द मशिनरी शुड नॉट बी अफेक्टेड बाय द कॉस्मिक रेडिएशन्स फ्रॉम द स्काय. ओके. आनी अलॉंग विथ म्हणजे दिस स्पेसांतल्यान ऑल द टायम cosmic radiation Huh. what are cosmic radiations? Cosmic radiations जे असतात those are particles like various स्पेसांतल्यान येतात. हय स्पेसांतल्यान particles they are constantly Coming. bombarding us. ती हे एक्सपेरिमेंटान इंटरफियर जावपाक Interfere जावपाक नजो wrong conclusion wrong result येवपाक नजो म्हणून सेफ्टी खातीर ते सेफ्टी खातीर अंडरग्राउंड असता. आणि कितें रिजन? सो मशीनाचो प्रोटेक्शन हाच्या खातीर. आनी हे एक्सपेरिमेंट करता आसतना मशिनांतल्यान रेडिएशन भायर सरता. हय. सो तो 100 मिटरचो रॉक्स आसा पळय वयर तो शील्ड करता मशिनाचें रेडिएशन. हय, म्हणजे आमच्या पर्यंत पावूंक दिना. आमच्या पर्यंत पावपाक दिना. सो तेच्या खातीर ते 100 kilometers सकयल असता. ओके. आनी फ्रांस आनी स्वित्झर्लंड ही युरोपातली सगळ्यात स्टेबल लँड सारखी. ते अर्थक्वेक्स बीन काय जायना तेच्या खातीर सेफ उरता. सेफ उरता सारको. ओके. सो हो प्रोजेक्ट थंय केलेलो. ओके.
सो आतां लार्ज हॅड्रॉन कोलायडर कितें खंय आसा तें सगळें पळयलें. सो हातूंत म्हाका तुवें जयंत जशें सांगलें की पार्टिकल्स आर कोलायडेड टू अंडरस्टँड द नेचर ऑफ द पार्टिकल एंड द युनिवर्स. सो पार्टिकल फिजिक्स आयलें डायरेक्टली. पार्टिकल फिजिक्स इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ एस्ट्रोनॉमी. आमचे सबंद संवसार पार्टिकल्सांनी जाला. आमी पार्टिकल्साचे एटम्स हे आमी पार्टिकल्सान बनले. सो पार्टिकल्स मेक अप द युनिवर्स. सो वी हॅव टू अंडरस्टँड द नेचर ऑफ द पार्टिकल. सो डायरेक्टली म्हाका कोण तरी सांगचें पडटलें पार्टिकल फिजिक्स हाज्या बद्दल थोडेशे आमच्या दर्शकांक एक लायटली कोण तरी सांगू शकतलो. राज. आता जसे की तुम्ही म्हणले आणि वी हॅव ऑल लर्न्ड इन आवर स्कूल डेज की एव्हरीथिंग इज मेड अप ऑफ स्मॉलर अँड स्मॉलर पार्टिकल्स. एटम्स आमच्या बॉडीन सगळे. सो देर आर मॉलिक्युल्स. मॉलिक्युल्स आर ऑल्सो मेड अप ऑफ स्मॉलर पार्टिकल्स, मोर फंडामेंटल पार्टिकल्स नोन एज atoms. आता दिस फॅक्ट वॉज नोन अराउंड 100 years ago. ॲटमाच्या भितर you have something known as the nucleus and electron. जसं की इलेक्ट्रॉन आम्ही जाणा, it is the negatively charged particle. It is the reason why we have stuff like electricity all around us. प्रोटॉन्स आसा खूप तरेचे. Yeah, exactly. The nucleus consists of two particles known as neutron and proton. आता हे जे पार्टिकल आसा these are very heavy as compared to the electron. आणि these heavy particles are known as hadrons. आता जयंत म्हणटालो की हेड्रॉन्स असे पार्टिकल म्हणजे लार्ज हेड्रॉन कोलायडर. या सो दॅट हेड्रॉन वर्ड जो आसा दोज मीन्स हेवी पार्टिकल्स. म्हणजे लार्ज हेड्रॉन म्हणजे हेवी पार्टिकल्स कोलायडेड. ओके, सिंपल. सो ओव्हर द इयर्स व्हॉट दे हॅव फाउंड आउट इज दॅट दीज आर नॉट द ओनली पार्टिकल्स. जे आता इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन आणि न्यूट्रॉन आसा, दीज आर नॉट द ओनली पार्टिकल्स. देर आर मोर देन 100 ऑफ सच पार्टिकल्स. ओके. आता आम्ही त्यांच्या बरोबर नकळत काय. येस. How were they discovered? They were discovered only in such collisions that he talked about. Collide करतगीर दोन पार्टिकल एकामेकाचेर कोलायड केले आणि नवे पार्टिकल स्प्रे कसा होता पार्टिकलांचो, न्यू पार्टिकल्स that created usually we cannot see. Okay, those are created. And that is what particle physics basically studied. And this experiment is all about directly connected to particle physics. Insignificant though this bottle of compressed hydrogen gas looks, it marks the beginning of the world's largest and most powerful particle accelerator chain, culminating in CERN's spectacular Large Hadron Collider. Hydrogen atoms from this gas cylinder are fed at a precisely controlled rate into the source chamber of a linear accelerator, CERN's LINAC-2, where their electrons are stripped off to leave hydrogen nuclei. These are protons and have a positive charge, enabling them to be accelerated by an electric field. Their journey to eventually take part in ultra-high energy collisions similar to those following the Big Bang can now begin. This initial acceleration has caused LINAC-2 to be likened to the lumbering first stage of a huge rocket. By the time this packet of protons leaves LINAC-2, it'll be travelling at 1/3 the speed of light. It's about to enter the booster, stage 2 of the rocket, if you will. In order to accelerate the packets, they are repeatedly circulated, and the electric field is now pulsed in the same way that you push a child on a swing each time they reach a certain point. Magnets exert a force on the passing protons at right angles to their direction of motion,